आज आम्ही मस्त ओल्ड रेसिपी तेरा पान्ना गोजू करता ती ह्या रेसिपी 4 जणांक पावता 10 दुकोनो 15 तेरा पान हांगा तरण्याची मदेची पान काढला ताजी वेंटी आणि मागशीचे नार काण घेवया पन्नांतू तुम्ही इष्टाचे रेसिपी खंयची म्हणून कमेंट करेन ती नो पिजल नंतर तेरा पान जून जाता पत्रडा पन्ना चर्च मुझंग मी एक वीडियो केलेला आसा लिंक डिस्क्रिप्शन तानी कमेंटान दिला चेक करी ती धुवून उदक नेसतो नो कुकरान तू एक रफली शिंदून घाला जाल्यार सन्न कुडको चिंचाम एक तरणे मिरसांगी हे तितली ठीक ना रुचीक मीठ आणि एक 1/2 कप तितले उदक चड घालचे नाका थोडे घाला पुरो मीडियम फ्लेमान तू दोन्ही बिगल काण घेवया हांगा पळया मस्त उण्या उदक घालला हांवें ह्यात एक मिक्सीन घालून शिजलेल्याची उदक घालून लना वाटून घेवया जाय जाल्यार तशीची उदक घालून कन्सिस्टन्सी एडजस्ट करून घेयन ती तेरा पान गुज्जू मनाची के धट असू का हाका एक 7 दुकून 8 लसूण चिंचून घेवन थोडे तेलान तू तांबडे जेवते भाजून घेवया गट्टी फोडणी दिवया आम्ही नेक्स्ट खंयची रेसिपी कर का म्हणून कमेंट करेन ती सम मिक्स करून सर्व करूक रेडी गोज्जू रात्री ते वर्क जाल्यार एक खतखत पाडा जाल्यार आमगेल चॅनल आमचे बसरीका सब्सक्राइब करेन ती वीडियोस इष्ट जाल्यार शेअर करेन ती प्रति वीडियो लाइक करेन ती थँक्यू बाय टेक केअर.